पेडणेच्या संत सोयरोबानाथ आमगे सरकारी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालयांतल्या कोंकणी विभागान ग्रंथालय विभागाच्या जोडपालवान कोंकणी भास आणि बोलयो हो एका दिसाचो राज्य पावड्या वयलो परिसंवाद शुक्रारा दिसा आयोजित केल्लो। ह्या परिसंवादान कोंकणी भास मुळावण आणि विकास, कोंकणींतल्यो विंगड विंगड बोलयो सारक्या विशयांचेर जाणकारांनी आपली प्रपत्रां सादर केली। ह्या परिसंवादांत माझी बोली माझो अभिमान हे सगळ्यांत चड आकर्षित करपा सारखे सत्र थारले। ह्या परिसंवादान वांटेकार जावपी शिक्षकांनी कोंकणी बोली आनी भास ह्या संदर्भान आपली मतां मांडली। तशेंच कांय स्वाभिमानी जाणकारांनी आपल्या बोलयांचेर आशिल्लो आपलो मोग आनी आपल्या बोलयांचें खाशेलपण आपल्या बोलयेंतल्यान लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न केलो। काणकोणच्यान आयिल्लो विद्यार्थी वा सत्तरींतल्यान आयिल्लो विद्यार्थी, पेडणे म्हालांतल्यान आयिल्लो विद्यार्थी वा साश्टीचो आसूं बार्देसचो आसूं, तो आपली भास जी आसा, आपली बोली भास जी आपल्या घरान उलयता, गांवान उलयता, ती बोली भास क्लासान उलोवपाक खूब फाटीं फुडें जाता आनी ताची अभिव्यक्ती थांबता। पूण सदांच म्हाका प्रश्न पडटा म्हाका की तुमी तुमच्या भाशेंतल्यान उलोवचें। हातूंतल्यान एक कारण आसूं येता की आमच्या शिक्षणीक वेवस्थेन आमी प्रमाण भाशेन उलोवचें आनी प्रमाण भास हीच अधिकृत भास अशें आमचेर थोडोसो तेजो मनाचेर प्रभाव जाल्ल्या कारणान ह्यो गजाली घडटा आसपाक। पूण आपूण जर आपले भाशेंतल्यान तर अभिव्यक्त जालो म्हणजे सादरीकरण करतना लेगीत एखादें अशें जर सादरीकरण करपा जाय जाल्यार त्या वेळाचेर तो आपले भाशेंतल्यान जर अभिव्यक्त जाल्यार म्हाका खूब बरें दिसतलें। म्हणून अशे तरेचो जो आमचे भितर एक दबाव आसा की प्रमाण भाशेन उलोवचो वा उच्च वर्गीय जी भास आसा त्या भाशेंतल्यान उलोवचो, हें जेन्ना वयतलें तेन्नाच आपल्या भाशेचें संवर्धन जातलें हातूंतल्यान उलोवपांतल्यान। दुसरी गजाल एक जाणीवपूर्वक करपाक जाय जी विद्यार्थ्यांनी की आपले भाशेंतल्यान आपूण जर कोंकणींतल्यान बरयता जाल्यार आपल्या भाशेचो वा बोलयेचो वापर करप। कवितेन आसूं, कथेन आसूं, कादंबरीन आसूं वा निबंधान आसूं, जर आपले भाशेन जे शब्द आसा, आपले भाशेचें दायज जें आसा, आपल्या वाठाराची एक भास आसता, आपली कम्युनिटीची भास आसा, ती जर अभिव्यक्त जाली आपल्या लेखनांतल्यान जाल्यार म्हाका दिसता आमी जी गजाल उलयतात की प्रमाण भास जावपाक जाय वा कोंकणीचें प्रमाणीकरण जावपाक जाय, अशें जालें जाल्यार तें बरे तरेन जातलें आनी तें गतीन जातलें। हांव स्वता काणकोणच्यान आयिल्लें म्हणटकीर इतली तो न्यूनगंड फेस केल्लो, इतलो फेस केल्लो की म्हाका सदांच दिसतालें की भुरग्यांनी तो न्यूनगंड दवरचो न्ही म्हणून। पण हांव क्लासीन भुरग्यां मेरेन पावपाचो प्रयत्न करता कित्याक त्या बोलयेंतल्यान त्या हातूंतल्यान तांकां समजय मेरेन जर तूं पावत, शब्दाची भांडीमार करचे परस तांच्या शब्दां तांच्या लेवला मेरेन पावत न्ही जाल्यार त्या भुरग्यांक बरें समजता। हो म्हजो फाटल्या 12 वर्सांचो एक्सपिरियन्स म्हाका सांगता। उलयता आसतना तुमच्या भाशेन उलयात, उलोवपाक तरी ती दवरियात जाल्यारच ती फुलतल्यो बोली। प्रमाणीकरण बरोवपाक दवरिया आमी, उलयता आसतना प्रत्येकल्याक जर आमी ताची वाड खुटयत वचत जाल्यार तें जावचें ना अशें वाटटा। आनी ताजे खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न करपाची गरज आसा। म्हणजे बोली उलयतात आनी प्रमाणीकरण करपाक सोदतात आनी दुसऱ्याक हिणावप ना, दुसऱ्याचे प्रिज्युडीस थॉट दवरप ना। हें जर करत जाल्यारच आमी तें घेवन मुखार वतले आनी बरी कोंकणी, समृद्ध कोंकणी आमचे मेरेन पावतली। पेडण्याची बोली टिकोवन दवरपाचा काम आमचो आसतला। जंय जंय तुम्ही कामाक आसतल्यार थंय मी जरी आतां अलवर किंवा मी जरी जयपुरा आपातेरीच्या झिला कडेन गेलो तरी मी पेडण्याचीच भाशा बोलतोय। मी खंयी कोण म्हाका मेळ्ळो जाल्यार मी पेडण्याचीच भाशा बोलतोय। म्हाका केव्हा तरी कोणी तरी म्हाका देव मांद्रेकार कांय जावं तो कशा तरी पेडण्याची भाशा विधानसभेत बोला। जो पर्यंत सर्वसामान्य लोक न्हू तुम्ही जे कोण शिकतात ते जाणना बोलतात त्यांना ह्या सारक्यारे म्हणतात। माझ्या बोलयेबद्दल म्हाका पयलींपासून अभिमान आसा। म्हाका माझी बोली बोलतना अजिबात खालतीपण दिसना, कमीपण दिसना, अडचण येना, खुचाकूय दिसना। वयल्यान मी जेन्ना माझी बोली बोलतोय तेन्ना तेतून न्यायाची भर पडटा। माझो गांव महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांतल्या शिमेक लागला, ताका लागून माझ्या गांवांतले भाशेचेर मातशी मराठी आनी कन्नडीची साया मारता। माझी आनी पेडण्याची अशी भाशा वेगळी दिसना, ती सादारण एक सारखी दिसांक लागता। प्रत्येकाक खरं जाल्यार आपल्या बोलयेचो अभिमान आसांक जायो, प्रत्येकान तो दवरूंक जायो। आमच्या गांवांत थोडेच लोक आतां उरले ते बोली बोलतात आनी जगतात। ते जेन्ना बोलतात तेन्ना तांचो एक एक शब्द आयकतकच तांचो अर्थ खबर करून परत तांकां विचारचा पडटा। गांवांतले बोलयेक ताच्या शब्दाक इतिहास, भूगोल, संस्कृती आनी समाजांतल्या मातयेचा लिपान आसा। बोली जतनाय करून दवरूंक जाय।
जगता खातीर जाल्यार ती पयलीं बोलांक जाय. बोलली म्हणून जायना तर ती शब्द रुपान उरच्या खातीर दवरच्या खातीर वावर करूंक जावो. आतां तो करतलो कोण? आमी साहित्य मंथनाचे वावर बी सदांच म्हणटोय, ज काय करूंक जाय आतां मियाच करूंक जाय असं म्हणून जर केलें तर उरता आनी जगता.